Some places don't just preserve history, they preserve devotion. And Partagali is one of those rare spaces where faith has lived, breathed, and grown for centuries. From Badrikashram in 1475 to the quiet river banks in Goa, the journey of Mutt has continued through an unbroken Guru Parampara for more than 5.5 centuries. And now, this sacred space is called lovingly with adulation and admiration as Dakshin Ayodhya. To understand what gives Partagali this identity, we turn to the present torchbearer of this rich legacy, His Holiness Srimad Vidyadhish Tirth Shripad Vader Swamiji, the 24th Pontiff of the Mutt. आता वाराणसी आम्ही काशी म्हणून हे करतात, गोकर्णाक दक्षिण काशी म्हणून त्याने हे करतात. सो त्या लोकांनीची ते समजून घेऊन रिलेट करून थंयच्याने हाजे एक कॉम्बिनेशन करून त्यांनी हे एक नाव त्यांनी दिलं असा. आताही आम्ही जाऊन काय असे हे केलं ना, सो लोकांनी जाऊन हांगा येऊन पळोवन ते टोपोग्राफी पळोवन हांगाचे राम प्रतिमा येता पळोवन हांगाही आशिल्लो राम मंदिर आसा तेही 370 इयर्स ओल्ड आसा, म्हळ्यार 1-2 वर्साचे विषय न्ही. सो 370 वर्ष हांग जाल्लो आसा. कडेन हांग कुशावती न्हंय आसा, ते ईशान्य प्लवा जावन घेवन हे करता आसा. सो एक मंदिर निर्माण करतना सो दीज ऑल फॅक्टर्स कम इन टू दी पिक्चर की खंय मंदिर बांदपा येना. सो न्हंय लागीं आसा, गोमाळा आसा, गाय हांगा भवंत आसा, राम मंदिर आसा, स्वाम्याचे उपासन करचे तसले वीर विठ्ठल मंदिर आसा, परंपरेचे 8 वृंदावन हांगा आसा. सो इतल्यांनी हांगा रामनवमी फेस्टिवल हांगा जायत आसा. सो अशें जावनच न्ही, हे सर्व ही कनेक्शन करत आता न्ही नवीन राम प्रतिमा येत आसा. सो 77 फिटाचे राम प्रतिमा हांगा येत आसा. रामाचे बद्दल हांगा हे प्रचार जाता आसा. आणि योग्य समयाचेर 2 वर्षा पहिले अयोध्यान रामाचेही प्रतिमा थंय स्थापना जाली. सो एक कोइन्सिडन्स म्हणटाना थंय राम प्रतिमा थंय स्थापना जाली. पर्तगाळी मठान ते रिनोवेशन जाले, लोक हांगा आयले, थंय अयोध्या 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 म्हणून कडे हांगा पळयल्या नंतर दक्षिण अयोध्या अयोध्या म्हणून असे खंयकी एक रिलेट करत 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 आज ते दक्षिण अयोध्या म्हणून हांगा घडत आसा. आणि हे आम्ही हे करचे न्ही, देवाचे कीर्ती देवाचे वैभव तोच वाढवून घेता विना आम्ही काहीच करणार. Today, the Mutt stands renewed, each pillar and pathway restored with devotion, each corner holding the weight of the history and the promise of its future. A legacy like this needs thoughtful leadership, someone who honors its past and prepares it for the future. Srinivas Dhempo has shouldered that responsibility with clarity, commitment, and genuine devotion. श्री गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाक ह्या वर्सा 500 अस्तित्वाक 550 वर्सां पूर्ण जाता. आणि ह्या अवसराचेर काही म्हत्वाचे प्रकल्प स्वाम्यांनी हातान घेतिल्ले आसा. हे सगळे स्वाम्यांनी एक मोठ्या जबाबदारीन कामां घेतिल्ली आसा आणि आतां ती पूर्णत्वाक येत आसा. म्हणून हाजें कल्मिनेशन म्हणून 27 नोव्हेंबर ते 7 डिसेंबर हो एक भव्य कार्यक्रम जातलो. कार्यक्रमूच न्ही, धार्मीक विधी जातल्यो, सांस्कृतीक कार्यक्रम जातले. काही मठाचे म्हणजे मठाधिपती हांगा येतले. हातून मेन म्हणजे कवळे मठ स्वामी येतले, तशेंच चित्रापूर मठ स्वामी येतले आणि फलिमर मठ स्वामी येतले, जांणी आमच्या पर्तगाळ मठ पयल्या स्वाम्यांक दिक्षा दिल्ली आशिल्ली. हांगा जवळ जवळ 370 वर्सां जाली ते पर्तगाळी गोकर्णच्यान पर्तगाळी आयले आणि हांगा पर्तगाळी केंद्र मठ हो स्थापन जालो. पूर्ण गोंयान म्हाका दिसता एक 550 वर्सां पूर्ण जावप ही एक अभिमानाची गजाल आसा. मठाक जे आमचे जे इंडियन व्हॅल्यूज आसा किंवा इंडियन स्पिरिच्युअल व्हॅल्यूज आसा ते जागृताय दवरपाचें स्वाम्यांनी काम केलां. आणि एक मोठें वैशिश्ट म्हणजे भोवमानादीक प्रधानमंत्री येतले. आमी जेन्ना तांकां वचून आपयलो मुख्यमंत्र्याक घेवन, मुख्यमंत्र्यान आमकां खूब मदत केली आणि तांकां एक एट्रॅक्शन जालें म्हणजे मठाचे हिस्ट्री आयकून. जे 10 मिनटांनी 8 मिनटां ताणें फक्त आयकून घेतलें आणि एक 2-3 सारके म्हणजे रेलेवंट प्रश्न विचारले की मठ कितें करता हाज्या दृश्टीन, समाज सेवेचे दृश्टीन. म्हणून म्हाका दिसता ते प्रभावीत जावन जाल्यार तशें आमचें पळयत जाल्यार गोंय ल्हान,
आमची कम्युनिटी ल्हान ताणें एक येदें व्हडलें इन्विटेशन स्विकारप म्हाका दिसता हें तांचें व्हडपण. खंय तरी म्हाका दिसता जे घराण्यान जो रोल प्ले केल्लो आसा ताका लागून आमकां हें भाग्य मेळटा. आनी हांव रामदेव वीर विठ्ठल आनी 24 स्वाम्याची म्हाका दिसता म्हणजे एक दया कशी आसा घराण्याचेर. पूण म्हाका दिसता प्रिविलेज म्हणच्या परस हांव एक ही रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हूण मानता. म्हाका दिसता मठाची जबाबदारी ही स्वामी सांबाळटा आनी स्वाम्याक मदत करपाक आमच्या सारकिले सर्वसामान्य लोक आसा. पूण म्हाका दिसता आमी एकत्र तर काम करीत जाल्यार म्हाका दिसता कितलेशेच म्हणजे बऱ्यो गजाली घडोवंक शकता. म्हणजे समाज उपयोगी प्रकल्प जे आसा ते घडोवंक शकता. आनी म्हाका दिसता दॅट इज द फ्युचर रोल that the mutt and the institution should play. Through every challenge, the mutt has stood with people with compassion, service, and commitment. आमचें व्हडलें भाग्य की आमकां ही परंपरा ह्या मठाची मेळिल्ली आसा. आमचे एक म्हणजे आजी आनी बापूय आनी आई सगळे हांगा मठान येताले. आनी खूब वर्सां पयलीं द्वारकानाथ स्वामी आसतना तांच्यांनी वास्को जागा घेतली आनी तेन्ना मठ बांदपाक जेन्ना फायनान्स जाय आसले तेन्ना कमी पडटालें म्हणून आजयेन म्हज्या बापायक सांगलें तूं बांदून दी रे म्हणून. आनी बापायन तें बांदलें. बापा म्हणजे BM साळुंकर ताणें बांदलें. आनी मागीर रनिंग चलोवपाक आनी कोण स्वाम्यान कमिटी दवरलेली. मागीर कितें जालें म्हळ्यार एकदम 1993 आमचे व्हडले स्वामी तांकां दिसलें की वास्को एक व्हडलो एक मठ बांदचो म्हणून. आनी आवट ऑफ नोवेर ही प्लक मी आनी म्हणलें तूं चल येता तर तुका म्हाका प्रेजिडेंट केलो. आनी तेन्ना पासून हांव मातसो इनवॉल्व जालो. पुण्यतिथी आमचे व्हडल्या स्वामीचे पयल्या वर्सा पुण्यतिथी एका वर्सान तांच्यांनी पळय अरेंज केलें तें आमी कोणी आमच्या स्वप्नांत सुद्दां हें नासलें दिसूंक नासलें की जातलें म्हणून. आतां हो कॅम्पस आसा न्ही तर इट्स नॉट ओन्ली रिलिजियस but it's also oriented towards the spread of Sanskrit language, which is not only a religious language but is the language as the world discovered of very scientific knowledge. And if we don't encourage it, I don't know why should anybody else encourage it. So he स्वाम्यांची पाठशाळा केल्या थंय पाठशाळेन वेदिकूच ट्रेन जावचें ना because Vedic are also important because आजकाल Vedics are very difficult to find. In addition to that, it will be training professors so that they can spread the knowledge of Sanskrit all around India and even in universities. So going forward, we have a great future. Saraswats have a great future. And as you would see from the huge gatherings we've had, even for the Punyatithi and for all the other functions, shall we say a future where more and more people will enroll. I am hopeful that with the kind of functions that are going to be planned here in the future, we will not only attract people from the community but also other Hindus who will come and participate because they want to learn and they want to feel blessed at the lotus feet of our Swamiji. For many families, the mutt has been a spiritual anchor, guiding values and grounding generations. हे मठाचें आनी आमच्या कुटुंबाचें कनेक्शन इज रिकॉर्डेड टू बी अराउंड 110-120 years old. पण म्हजे प्रमाणे ताजे पयलीं पसून खात्रीन आसा रिकॉर्ड जाल्लो नासतलें कित्याक आमी ओसळणेचे आनी आमी 300 वर्सां सुमार 200-250 वर्सां ओसळणे आशिल्ले. ओसळणेच्यान हांगा पाऊल वाटेन रोखडो पावता. रोखडो म्हणजे 4-5 वरां लागतात चलून पावपाक. तेन्ना रस्ते नाशिल्ले, तेन्ना कारयेर गाडयो बी नाशिल्ल्यो, तेन्ना ट्रेन बी तशें कांय नाशिल्लें. सो आय हॅव टू इमॅजीन वॉट इज दॅट सिनारियो दॅट वी हॅड kept in mind that this institution of high divinity, this institution of spirituality, our mutt has taken anchorage, has taken establishment here, but really it has given us a good anchorage. And this anchorage is to basically ensure family values. And I would say
this mutt is the most necessary, and more than necessary, it is a great institution to guide us forward. And the very fact that Swamiji after Swamiji for generations have done this transition, which makes them even older than any families, older than any even temples in Goa, older than the oldest universities of the world, older than governments which come and go. Example, this is older than the United States government, and it's older than many monarchies. So I'm blessed to be here talking to you and conveying my thoughts that the responsibility on us now is to ensure that we get another 500 years or more, and then bring this value system into the society, and therefore bring a certain tranquility and method in our behavior in a social sense. For countless devotees, coming to Partagari has always felt like returning home. 550 वर्सांची परंपरा आशिल्लो हो मठ कात सोडून एक नवें रूप धारण करता. हांगा जे काही वर्सां येवना ते मनीस जर हांगा पावले जाल्यार ते म्हणटले आमी खंय पावले काय म्हणून अशें एक मोठो प्लॅन हांगा इम्प्लिमेंट जाल्लो आमकां पळोवपाक मेळटा. विद्याधीश तीर्थ स्वामीजी हे हांगा हाचेर येत वचून सिंहासनाचेर येत वचून तांणी एक विकासाच्या बाबतींत मोठ्या प्रमाणाचेर आयचे काळाची गरज ओळखून आज आयचे तरणाटे भुरगे तांची गरज ओळखून एक टोटल चेंज करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा, जो अत्यंत म्हत्वाचो आसा अशें हांव समजता. स्वामीजी सदांच म्हणटाले आमचो समाज हो सुशिक्षीत समाज, हो मॉडर्न समाज, ह्या समाजाचें कर्तव्य जाता. इंटेलिजंट समाज आशिल्ले कारणान ह्या समाजाचें कर्तव्य जाता की बाकीच्या सगळ्या समाजाच्या लोकांक बरोबर घेवन वचप, तांकां मार्गदर्शन करप, हें आमचें कर्तव्य ठरता. आनी म्हणूनच त्याच भशेन जशें पळय तांणी काम केल्लें, तांचे बरोबर खूब वर्सां आमचे आतांचे विद्याधीश तीर्थ स्वामीजी आशिल्ले, तांणी तांचें काम लागींच्यान पळयलां. त्याच धर्तीचेर पावल दवरून आमचे हे स्वामीजी मोठ्या प्रमाणाचेर कार्यक्रम करतात. अशी परिस्थिती म्हणजे फाटीं खंय तरी पूर आयलो, भटकळ पूर आयलो, आनी त्या पुरांत लोकांचें भरपूर नुकसान जालें. सर्वे केली, सगळें जालें, तातूंत भितर अशें जालें की सगळे धर्माच्या लोकांच्या घरांनी उदक गेलें. मठाच्या अनुयायांनी स्वामीजीक विचारलें कितें करपाचें. स्वामीजीन सांगलें सगळ्यांक जे आमच्या समाजाच्या लोकांक दितात सगळ्यांक ते तशेंच सामान तुमी दियात आनी कसलोच भेदभाव करनाकात. म्हणजे हें दाखोवन दिता की स्वामीजीचें थिंकींग, स्वामीजीची विचारसरणी कितें आसा ती आमकां पळोवपाक मेळटा. आज 550 वर्सांचो एक मोठो कार्यक्रम ह्या परिसरांत जाता, ही आमकां सगळ्या गोंयकाराच्या दृश्टींतल्यान अत्यंत म्हत्वाची गजाल आसा. म्हाका याद जाता की रामनमीक आज सुद्दां रामनमीच्या दिसा हांगा मोठ्या प्रमाणाचेर लोक येतात. वेगळे वेगळे गांवांतल्यान, कर्नाटकांतल्यान, सगळे कडल्यान लोक हांगा रामनमीक येतात. रामनम म्हणजे ह्या मठाचें एक भूषण अशें जाल्लें आसा. आतां ज्या पद्दतीन विकास करता त्या पद्दतीन हे सगळे कार्यक्रम अत्यंत बऱ्या पद्दतीन कसलेच त्रास जायनासतना जातले. हांव परमपूज्य विद्याधीश तीर्थ स्वामीजीक म्हज्यो शुभेच्छा दितां. With its grand restoration and towering presence of Lord Rama watching over it, Partagari stands today as a symbol of devotion renewed and heritage honored. सो आमगेले ही एक मठाचे एक कर्तव्य आसा की आमी ही लोकांक पावचे. आणि हाचे पयले ही परंपरेचे खूबशे स्वाम्यान पाविल्ले आसात. एज्युकेशन सेक्टराक पावले, हेल्थ सेक्टराक पावले, नाजाल्यार बाकीचे कोणे खूब गरीब आसा तांकां पयशे दिवन घेवन तांकां एक रिवायव करचे, एवरी हांतू तांणी पाविल्लो आसा. आनी आमी ही तशेंच भरपूर एक कार्य करता म्हणून आमगेले विचार आसा. सोशल सामाजीक कार्य कसन करचें आसा सांगून न्ही, कशें कशें जाता तशें तशें करत वचचें. बिकॉज ते सांगून आमी करचें आमगेली ती कांय पद्दत ना. बट फॉर एन एक्झाम्पल आतां सांगचें गेल्यार लोलये हांगा 100 वर्साचें दामोदर विद्यालय आसा. दॅट वॉज स्टार्टेड अंडर दी गायडन्स ऑफ इंदिराकांत तीर्थ स्वामीजी.
सो असे भरपूर पूर्णप्रज्ञ तीर्थ स्वाम्यालय कालांत त्यांनी भरपूर लोकांक दान केल्लें आसा. सो असे भरपूर एक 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 हे हाच्यान हे करून आमगेले गुरुस्वाम्यानय पनवेलान तूं एक वृद्धाश्रम आसा, एक शाळा थंय हे केल्लो आसा आनी एक थंय आमगेले हेल्थ जिवोत्तम मेडिकल फाउंडेशन म्हणून हे करून हेल्थाचे हे केल्लें आसा. आतां थोडे हे जालें आसा बट वापस थंय रिवायव करचे एक विचार आसा. हेय भागांत आमगेले परिसराच्या भागांत आमकांय विचार आसा की एक हेल्थ कॅम्प करचे ना. फॉर एन एग्जाम्पल एक ॲम्ब्युलन्स फूल इक्विप्ड ॲम्ब्युलन्स ते रुरल एरियांत हे करून थंयचे जे लोक आसा जे डायरेक्ट तांकां हॉस्पिटला वचचे त्रास जाता तांकां एक त्या रितीचे कितें तरी एक सोय करून दिवची एक विचार आसा. बट ते कशी रियालिटी हाडका ते आमी विचार करचे आसा. सो अशें करून कितें तरी एक करचें. खुबशे एक हांकां कशी डोनेशन की ना आनी कसन तरी रुपार की कशें कशें एक मठाचे हे जाता अभिवृद्धी जाता तशें तशें एक समाजाकय एक कसने तरी आमी दिवचे की त्यामुळे पैसे काय आमी काय घेवन वचचे ना बट गरज कोणाक आसा हू इज व्हेरी व्हेरी नीडफूल आसा. From the Himalayas to the Konkan, across Guru to Guru, the journey of Portagali continues, steady, peaceful, and glowing with devotion. The legacy lives on. नमन करता रघुवर श्री